चलयांक वाचोवपाक कायदो आसाच, तांचे रायट्स प्रोटेक्ट करपाक कायदो आसाच, पूण वॉट वी नीड इज चेंज इन द मेंटेलिटी ऑफ पीपल दॅट प्रिफर अ बॉय चायल्ड ओर अ गर्ल चायल्ड. आनी ही मानसिकता जी लोकां मदीं आसा ती आमकां बदलपाची गरज आसा, सो दॅट द गर्ल चायल्ड इज ऑल्सो एक्सेप्टेड, वेलकम अँड रिस्पेक्टेड अँड ट्रिटेड इक्वल टू बॉयज. ह्या वर्साची थीम जी आसा ती जावन आसा अवर टायम इज नाव, अवर रायट्स अवर फ्युचर. हो एक असो वेगळोसो प्रोग्राम जावन आसा. हेतून असो केन्ना पयलीं जालो ना प्रोग्राम, जेतून भितर बेटी बचाओ बेटी पढाओ हाजेर एक कीर्तन आसतलें आनी तें चक्री कीर्तन टायप ऑफ आसतलें. बेटी बचाओ बेटी पढाओ म्हणजे तिचं संरक्षणही व्हायला पाहिजे आणि तिला ज्ञान मिळालं पाहिजे. कीर्तनातून समाज प्रबोधनाचं कीर्तन हे समाज प्रबोधनाचं अतिशय प्रभावी माध्यम आहे. सगळे विषय त्याच्यामध्ये येतात आणि संस्कारातूनच माणूस घडत असतो. ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचो उद्देश आसा चली भुरगेक बरें वातावरण, पोशक वातावरण दिवचें, जेणे करून तिजो पूर्ण वाड जावची, तिका एम्प्लॉयमेंट, तिका प्रोटेक्शन, तिजी हेल्थ, तिजो ऑनर, ह्या सगळ्यांचो गौरव जावचो. आमी सांस्कृतीक असो एक पालव धरलेलो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक एक कल्चरल सांस्कृतीक असो एक आमी वेगळो आस दिल्लो आसा, सो दॅट लोकांच्या पर्यंत हो मेसेज पावचो.